जोबाच्या पुस्तकांतलें वाचप. एका दिसा देवाचे पूत सर्वेस्परा मुखार हाजीर जावंक आयले तेन्ना सैतानी तांचे मोदें आसलो. सर्वेस्परान सैतानाक म्हळें, तूं खंय थावन आयलोय? सैतानान सर्वेस्पराक जाप दिवन म्हळें, हांव संवसारांत भोंवाडो मारून आयलो. सर्वेस्परान ताका विचारलें, तुवें म्हज्या सेवका जोबाक लक्ष दिलें? निर्दोशी आनी प्रामाणीक मनीस तो, देवाक भियेवन तो चलता आनी वायटाक पाठ करता. संवसारांत ताचे सारको दुसरो कोणूच ना. सैतानान सर्वेस्पराक म्हळें, जोब बेश्टोच देवाक भियेवन चलता? ताचे भोंवती, ताच्या घरादारा भोंवती आनी ताच्या सर्वस्वा भोंवती तुवें एक वंय घालून ताका रक्षण दिवंक नाय? ताणें हाती घेतिल्ल्या सर्व कामांचेर तुवें आशिर्वाद घाल्याय आनी ताचे हिंड सगळ्या गांवांत भरून गेल्यात. पूण आतां तुजो हात विस्तारून ताचे कडेन आसा तें सगळें आपड आनी तो तुज्या तोंडार तुका शिराप घालता वा ना तें पळय. सर्वेस्परान सैतानाक म्हळें, ताचे कडेन आसा तें सगळें तुजे अधीन आसा, पूण ताका मात्र हात लायनाका. उपरांत सैतान सर्वेस्परा मुकलो गेलो. एका दिसा जोबाचे पूत आनी ताच्यो धुवो आपल्या मालगाड्या भावाच्या घरा जेवताली आनी दाका सोरो पियेताली तेन्ना एक दूत जोबाशी आयलो आनी ताणें म्हळें, बैलांक जोताक बांदिल्लें आनी गाडवां तांचे बगलेक सरतालीं. तेन्ना साबेयांनी तांचेर धाड घाली आनी ते तांकां व्हरून गेले. तांणी सेवकांक तलवारीन जिविशी मारलें आनी हांव एकलो मात्र तुका ही खबर दिवंक वांचून उरलो. तो आनीकय उलोवन आसता आनी एकलो आयलो आनी ताणें म्हळें, आकाशा थावन देवाचो उजो सकला पडलो आनी ताणें बोकऱ्यांक आनी तांच्या गोवळ्यांक लासून उडयलें. हांव एकलो मात्र तुका ही खबर दिवंक वांचून उरलो. तो आनीकय उलोवन आसता आनी एकलो आयलो आनी ताणें म्हळें, कालदेयी 3 धाळांनी आयले आनी तांणी खरी स्वादीन करून व्हेली. तांच्या राखण्यांक तांणी तलवारीन जिविशें मारलें आनी हांव एकलो मात्र तुका ही खबर दिवंक वांचून उरलो. तो आनीकय उलोवन आसता आनी एकलो आयलो आनी ताणें म्हळें, तुजे पूत आनी तुज्यो धुवो आपल्या मालगाड्या भावाच्या घरा जेवताली आनी दाका सोरो पियेताली तेन्ना अवचीत अरण्यांतलें एक वादळ आयलें आनी तें घराच्या चारांय कोनशांचेर मारलें. घर त्या तरणाट्यांचेर पडलें आनी ती मेली. हांव एकलो मात्र तुका ही खबर दिवंक वांचून उरलो. तेन्ना जोब उठलो, ताणें आपलो दगलो पिंजलो आनी आपले केंस तासले. तो धरणीर सरपटलो आनी ताणें म्हळें, विनगो हांव म्हजे आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो, विनगो हांव परतून वेतलो. सर्वेस्परान दिलें, सर्वेस्परान काडून व्हेलें. सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं. ह्या सगळ्या विघ्नांत जोबान पाताक करूंक ना आनी तो देवा विरोध कसलेंच अनुचीत उलोवंक ना. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक म्हाका कान दी सर्वेस्परा, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. सर्वेस्परा, न्यायनिती पासत म्हजी विनवणी आयक. म्हज्या मागण्यांक चीत दी. म्हज्या प्रार्थनाक कान दी. म्हज्या ओंठांचेर कपट ना. श्लोक म्हाका कान दी सर्वेस्परा, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. तुज्या मुखामळा थावन म्हजो न्याय निर्णय भायर सरूं, तुजे दोळे न्यायनीत पळेव. म्हज्या काळजाची तपासणी कर, रातच्या वेळार म्हजी परिक्षा कर. उज्यांत घालून म्हाका पारखी, पूण म्हजें थंय कितेंच वायट तुका मेळचें ना. श्लोक म्हाका कान दी सर्वेस्परा, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. देवा, हांव तुका उलो मारतां, कित्याक तूं म्हाका आयकताय. म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. तुज्या मोगाची विस्मिता म्हाका दाखय. आपल्या दुस्मानां थावन तुज्या उजव्याक आसरो घेतल्यांच्या तारका. श्लोक म्हाका कान दी सर्वेस्परा, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. एक फावटी आपणा पैकी कोण व्हड हे विशयांत शिसां मदें एक तर्क उठलें. तांचे मतींत कसल्यो आलोचन्यो घुंवतात तें जाणा जावन जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपयलें आनी ताका आपणा सरशीं उबें करून तांचे लागीं म्हणलें, जो कोण ह्या ल्हान भुरग्याक म्हज्या नांवान घेता तो म्हाकाच घेता, म्हाका घेता तो म्हाका पाठयल्याक घेता. कित्याक जो तुमचे मदें निमाणो तोच सगटां प्रास व्हरतो. आनी जुवावन जेजू लागीं म्हणलें, मेस्त्री, तुज्या नांवान देंवचार धांवडायतल्या एकल्याक आमी देखलो. तो आमच्या मेळांतलो न्हय, देखून आमी ताका आडवारलें. जेजून तांकां सांगलें, ताका आडवार नाकात, कित्याक जो कोण तुमचे विरोध न्हय तो तुमचे पक्षेचो. देवाचें उतर हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता.